हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमोगाचो येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलान. सगल्यांच्या तुमकां सगल्यांक चड देव बरो करूं आनी हांव देवाक सदांच मागता बरी भलायकी आनी बरे सुसेग तुमगेले घराचेर पळ्या म्हणून. तेच भाशेन आख्या संवसाराचेर सहजकाय ही एकदम गरजेची. हांव 2 उतरांनी सांगता आनी मागीर तुमचे मुखार मुगे तो व्हिडिओ आहा तो दवरता. गोंया लँड माफिया चड जालो आहाय. जावं इल्लिगल जावं गव्हर्मेंटा कडच्यान ब्रायब दीन आनीक जमीन कन्वर्ट कोताय आनीक दोगोर कातोताय. तें सगळें हांव तुमकां जे दाखयता, थोडे बहुत दाखयता की आमगे एरिया कित कोन्न केश जाता तें. आनी हांव तुमकां तुमचे मुखार मुगे दवरता एक आमगेली ताळ्या फुरसाको एक जमीन आहा ती 10 जाणांली. 10 जाणांकी म्हणजे गोम्स फॅमिली गेली. गोम्स पांजरकोणी सगळे गोम्स आसाय आमगेले. चड गोम्स आमगे गोम्स फॅमिली आहा तेंगे ती स्वाद म्हणजे आमगेली गोम्स आहाय तेंगेली ती. हांवें पयले व्हिडिओचेर सांगलो आहा पयलीं काँग्रेसाची नदर पडली सुवादीचेर आनीक बोट दाखयलें ते सुवादीक. मागीर BJPन आमी हें कोन्न BJP येयली तशें ती बंद पडली. आतां आख्खो BJPची आस जालो आहा ते सुवादीचेर. ते 15 रुपये करून दिन ती आमगे सुवात सगळी हावपा सोदताय. आनी तेज उपरांत तो ताळ्या फुरसाको तेजे फाटल्यान आहा दोगोर थिंग पत्रिकान थिंग हें कोताय. थिंग आमगे बसपा सुवात ते व्हडली व्हडली तळ पाडलें थिंगा कांडां ती आमी भुरगेपणी कांडां बिंडां त्या वाटेन काडूं वयताले आनी थिंगा उदका झोर बीर ते सायडीन वयताले पावसा तेंपाचें हें कोन्न. आनी थिंग बसून बरो व्यू तुका आख्खो दिश्टी पडटालो. आख्खी हायवे थिंग रावन वयर बसून आमी सगळे आमगे भुरगेपणी सगळे ग्रूप थिंग बसून कांड बिंड काडून थिंग बसून खाताले. ही जावं आमगे मेमरी भुरगेपणीची ती आमगेली निसणटान कोण उडयताय ती. आनी कितकोन दोंगर कातून हे लँड माफिया कितकोन आख्खे आमगे गोंय पाड जाताय तें तुमचे मुखार दवरता. आनीक तुमी हेजेर नदर मारे लक्ष मारे आनी चोयाय आनीक कमेंटां सांगल्यार जाता म्हाका. आनीक गोंयकारांनी आमी म्हणलो आहा एकवटान रावपाची गरज. आतां जायते पयलीं गोंयकार सुसेगाद म्हणटाले आतां गोंयकार सुसेगाद नाय. गोंयकार आतां उठलो आहाय आनी तेंगे आतां धांव मारपा वगत पावला. त्या खातीर ते चाळवळो आहाय तेंक कित कशें तें कोण आहा आतां खंयच्यान धांवचें तें. त्या खातीर हांवें सांगिलां पॉलिटिकांक कोणाकूय तुमी पातनाकाय. ते हालीं आपल्यागे बोड्स भरपाक आं तुमचे खातीर कोण नाय थिंगा तुमकां आदार दितले. ते उगोत पेळ म्हणटा तुमचे देरान येतले वोट मागपाक तितलेंच. तेजे उपरांत तुमी हाली वाली म्हणजे तुमकां केअर ना. आनी हांवें उगोत पिडे करून आमगे व्हिडिओ दवरता. आनी कोण जाय जाणां सबस्क्रायब केलां देव बरो कर तुमकां आनी केलां तें करयाय म्हगे रिक्वेस्ट. आनीक सपोर्ट करया आमगे चॅनलाक. आमगे आवाज जावपा जाय बुलंद आवाज आख्ख्या गोंया आनी आख्ख्या संवसारा पावों जायो. आनी कळों जाय कोण कित कोत्ता तो. स्वता उलोवपाक भिरांत ना. स्वता लागून आमगे जेजू खुर्सार मेल्लो कित्याक तो स्वता उलयता म्हूण. सगळे मरपाचेच कोण राव हिंगा येयलो ना संवसारान. पूण स्वता लागून आमी झगडपा जाय. हां हांव समजतां तुमकां मुगे हो व्हिडिओ लायक जातो म्हूण. थँक्यू आनी मागीर दुसरो व्हिडिओ मेळचें. हॅलो, तुमकां आतां हांव दाखयता मुगेली म्हजी फाटल्यान ती सगळी आमगेली गोम्स फॅमिली गेली स्वाद. हितून म्हाकाय बी गिरेत आहा. आनीक ती हांवें सांगिल्ले भाशेन पयलीं काँग्रेस आसतना काँग्रेसा मनशान दाखयली ही स्वाद बोट दाखयलें या हिंगा आहा म्हूण स्वाद.
आनी तेन्ना ते हावजींग बोर्ड करपाक कमेस केले आनी 15 रुपये करून बँकां पयशे तेमी घायले पूण कोणें घेवूं नाय आनी ते 800 तेमी इंकिले प्लॉट करून तो रस्तो बिस्तो येयलो फाटल्यान म्हणजे तो फाटल्यान रस्तो बिस्तो तेमी केला सगळे सब डिविजन करपाक आनीक मागीर बीजेपी येयली तेवढ्या ती बंद उडयली हांवें सांगिल्ले ते भाशेन बंद उडयले बीजेपीन आपल्याक पावर दाखयलो म्हणजे आपण येयला आपण बंद उडयले पूण आतां कितें जाता आतां हांको बीजेपी तेजी नदर पडा ते सुवातेची आनी बीजेपीन आनी तांकां आस चालू आहा तुमी चोयलां आसतलें 10 वर्सां भितर बीजेपीन आख्खें गोंयां कितकोन करून काबार केलें तें सुवादीव आं ते आनी राव नाय ही मॅट थिंगा काबार करून लागले हाटीक ही तुमकां फाटल्यान चोय हे सायडीन हा एबीसी फार्म हिंगा हा जाल्यार एबीसी फार्म तेमी पयलीं भितर गेल्ली तेंका कोर्ट आमी जिखोन तेंका ती सोडून पड्याक सुवात हे सायडीन दिश्टी पडा आनीक आमी भुरगपणी ते पॉल बिल आहाय ते बांदताले ते लाकडाचे आमी मोडून वयताले फायनली आमी ती केस जिखिले आनी तेमी तेंगे स्वाद आहा तें केलें आनी हेर स्वाद चोली सोडल्या भायर पूण जावं हय जायली पूण आतां हें लागलो हय हाटीक ही स्वाद खावपाक आपल्या जनरेशना खातीर पूण आमगे ग्रावंड आमी भुरगपणी खेळटाले भुरगपणी चोर हाचे आसता आमगे हितून ते कितकोन हें कोताय तें चोय मनशान हावजींग बोर्डान सगळें म्हणून आपल्याक बडसो भरपाचें बिल्डींग हाती दुसऱ्यांगे चोय कितकोन केद व्हड स्वाद येता चोय हे पंथ आसा ते पंथ आमगे होम्स फॅमिलीगे स्वाद रस्तो केले तेमी आनी हिंगा रस्तो घायला चोय आतां पिडे जाला तेन्ना जेन्ना काँग्रेस येयल्ले तेवढ्या तेमची नदर हे सुवाजीची आहली आनी तेमी हें केल्लें मागीर बीजेपी येयली म्हणटरीच ही सुवाज बंद जाल्या मागीर आख्खो बीजेपीन आख्खो चालू केला आपल्यागे हे हावपाचें आमगे सुवाज म्हळ्यार चोय आनी तेच आनी दाखयत तुमकां जाय तें कितें केलें तें कितें करून दोंगर कातले तेवूय बी दाखयता तुमचे मुखार दवरता आनीक मागीर तुमी चिंतपाचें कितें करपा तें इलेक्शना टायमार तें हांव तुमकां सांगना कितें करूंक जाय तें तुमी बरें हुशार मुगे सगळें चोयताय ते व्हिडियो आनी हांव सजमता तुमी कितें स्टेप घेताय तें सारकें घेतलें म्हूण हे पाटी चोय चोयलां कितें सुवात ती व्हड ग्रावंड आमचे भुरगेपणी आमी खेळटाले हिंगा आनी हिंगा हांव सांगत तेवढ्या भुरगेपणी हेच सुवाजे सगल्या पोल लांकडां पोल घाताले आमी ते मोड उडयताले कित्याक ते आमगे सुवाजी भितर तेमी सुवाज आमगे सुवाज भितर गेलो म्हणून मागीर लास्टाक कोर्टांतल्यान जिखोन ते मागीर सुवाज सोटाय असो जाता गोंयांत आनी आतां चड जावपा लागला आनी हेजे मुखार आनी मुखार तुमकां आनी दाखयता आनीक तुमी 2027 कितें करपा तें हांवें तुमकां सांगो नाका तें तुमी सारकें तें डिसिजन घेवपाचें हो जावन हा आमगेलो तळ्यांचो फ्रीज तळ्या खुर्साको म्हणटाय आनी हे सायडीन हायवे 66 गेलो आहा तुमी चोवपाचो आनी बरें आनी हो रस्तो सगळो सारको आमगे ते 10 जाणां सुवाचेर गेलो आहा आनीक गोवोरमेंट कितको भितर घालून सोदता सजीत तो चोया तुमी सुवात आनी तेच आनी दाखयत तुमकां हांव कितें दोगर कितको कातोताय तें तुमी चोवपाचें आनीक तुमी फेसला करपाचें कितें करपाचें चोय दाखयत तुमकां हें चोय कितको भितर घायल तें चोय सगलें पत्रिकान दोगर कातोलो दोगोल कातोवन आतां चोय सगळें भितर गेलां आनीक तेमगेली सुवात केश कोन्न कन्वर्ट करून दिली ती देव बरें जाणा आनीक हे सायडीन चोय कितू बिल्डींग येयले रस्त्या सायडीन हे सगळें शेत म्हळ्यार कोणता येता ही मोड डुगून कातून उडयली तेमी कांय दवरलें ना आनीक चोयला आसता तुमी असेंब्लीक कितें कोताय ते सगळे ड्रामान चलता हेड तियात्र आप्पा लिप्पा खेळटा असेंब्ली आनीक भितरल्यान हें करोडान पयशे घेवन हें कन्वर्ट करून दिताय आनीक गोंयकारांक फटयताय हें चोयाय तुमी दड घेत करून हांवें कांय हेजे वयर सांगपाक गरज ना पूण तुमी समजपाचें कितें चलत तें त्या खातीर पॉलिटिशियन कोणाचेय बिलीव जावपाक गरज ना
आमगे गोंयकार सगळे घोट आहाय एकठांय एक आहाय जाय तूं आंकुडूच जाल्यार तेमकां सिदा करूंक तुमच्या आतां आहा हांवें तें सांगपा गरज ना चड हांवें सांगिल्ले भाशेन असेंब्लीन तियात्र कोताय आपा लिपा हेटाय आनी भितरल्यान कुरडान पयशे घे हें कन्वर्शन करून दिताय आं हेजेर तुमी नियाळ करपाक जाय त्या खातीर तुमकां तुमचे दोड उग्यात आनीक हें करपाक तुमचे मुखार हें दवरता कित्याक शातूर रावपाक आमगे गोंयकारांनी चड गरज आहा आं कोणाचें बिलीव जावपाक गरज ना हो हायवे 66 आं आनी ते सायडीन हो दोंगर आहा चोय कित कोन्न हें कोताय आं कित कोन्न कन्वर्ट करून हें कोताय ते चोय ते वर्सा मातशें मुखार व्हरून दाखय तुमकां आनीक हें दाखयता चोय हे दोगराचेर तें घर कितको आहा तें चोय दोगराचेर आनीक चोय दोगर कितको कातताय आं सगळी निसणटान कोण वयताय आं गव्हर्मेंट कितकोन दोळे दांपून तें एक आनी 2 रुपया हेड न्हू हो कुरडा हेड कुरडान पयशे भितर दिताय भितरले आनी हें कन्वेशन करून घेताय आं चोय चोय दोंगर चोय कितकोन हें कोताय तें चोय आमगे गोंयची ब्युटी काबार करून उडयली असंटान हें तुमी चोवपाचें चोय साद दाखय तुमकां क्लियर हें चोयना बिल्डींग चोय मजा आहा दोंगरा भितर कोणाक देव व्हड जाणा पूण चोय हें बेस्ट जायना चोडो पयशे भितरल्यान दिले म्हणटकीर कन्वर्शन जाता तें हेजो सगळे बेती आहाय आनी असेंब्ली ड्रामा आनी प्रोग्राम करून दाखयताय हेड तियात्र करून दाखयताय असेंब्लीक आपा लिपा आनी भितरल्यान हें सगळें चलता हें लोकांक शिराप आसतले गोंयकारांक शिराप आसोंक जाय आनी ते शिराप खावन वतले हें तेंगे भुरगे बाळांक बरें पडपा न्हय बऱ्या पडपा न्हय हे पयशे अशें करून भितरल्यान घेवन हाताय ते कुरडांनी सगळे पयलीं हें आहलोलें आतां थंय रस्त्या सायडीन सगळे मोडयेर सगळी काण उडयली घर काण उडयली म्हणून मोडयेची आख्खी मोडी कवर केल्या हो आमगे रस्तो म्हणून गेला फातरपाती सायडीन गेला हे सायडीन आनी हे सायडीन मडगांव त्या सायडीन गेला आं 66 ह्या हिंगा आमी पयलीं भुरगेपणी शेतां खेळटाले हिंगा सगळीं शेतां ही सायडीन आनी तेजे मुखार दोंगर आहा